नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव सुमिता कुंकळकार। आयच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। सरकारी जमनींचेर अतिक्रमण केल्यार जातली खर कारवाय, मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी। सरकारी जमनींचेर बरे प्रकल्प हाडून राज्याचे उदरगतीक लावचो हातभार, मुख्यमंत्र्याचो उलो। कुडचिऱ्या जावपी कोयर प्रकल्पा विरोध संदर्भात उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयात दिले निवेदन पत्र। आमदाराची दादागिरी घेवचे नात खपोवन, म्हणटा गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे सचिव संतोष सावंत। दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत सुदारणा करपाची आसा गरज, दक्षिण गोंयचे खासदार विरियाटो फर्नांडिसाची मागणी। हे विशीं भलायकी मंत्र्याकडेन करतलो चर्चा, म्हणटा विरियाटो। दक्षिण आणि उत्तर गोंयांत अध्यक्षाची बिनविरोध अधिकृत घोषणा। दक्षिणेत संजना वेळीप जाल्यार उत्तरेत शंकर चोडणकर हाची जाली वेंचणूक। कुडचिरे ग्रामसभेत कोयर प्रकल्पावयल्यान बोवाळ। गांवांत कसलोच प्रकल्प नाकाच, थळाव्यांची भूमिका। पंचायतीचे ग्रामसभेत थाराव पास। दोंगर कापणेच्या विशयावयल्यान तापली साल्वादोर दे मुंद ग्रामसभा। सरपंच सयत 5 पंच वांगडी गेले ग्रामसभा सोडून। आता पळयात खबरो विस्तारांत। सरकारी जमनींचेर अतिक्रमण करशात जाल्यार ताचे आड खर कारवाय करतले, अशी शिटकावणी परत एक फावट मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। सरकारी जमनींचेर बरे प्रकल्प हाडून राज्याचे उदरगतीक हातभार लावपाक लोकांनी सहकार्य करचें, असो उलोय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार मारला। दोडामार्ग पुलीस चौकीच्या नूतनीकरण केल्ल्या इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो। इतकेच सांगतलो की स्टेटीच्या ओवरऑल डेव्हलपमेंटात बरे प्रोजेक्ट जे आमी इंटिरियर गावांनी हाडपाक सोदतात त्या बऱ्या प्रोजेक्टांकूय बी सगळ्यांनी सहकार्य करपाची गरज आसा। प्रत्येक फावटी लोकांक संवय जाल्या सरकाराची जमीन दिसता ती हडप करप आणि आमी जर मातशें थंय सरकाराचो कसलोय प्रोजेक्ट करप जे लोकांनी ताका विरोध करप, ही पाड मनोवृत्तींतल्यान लोकांनी भायर येवपाची गरज आसा। आमी थारायला आता आमचे इंटिरियर गावात सुद्धा जरी सरकाराच्यो जमनी आसत जाल्यार थंयसर बरे प्रकल्प, आता हांव उलयना फुडें उरलेल्यो जमनी बी हडप करत रावत जाल्यार घरां सुद्धा डेमोलिश, ह्या फुडें सरकाराच्या जमनीर जर घरां बांदली जाल्यार ती डेमोलिश जातली। परत सांगू नाका की डेमोलिश केली म्हणून म्हणजे स्पश्ट म्हणणें आसा। आणि बरे प्रोजेक्ट जे आमी गावात हाडपाक सोदता त्या सगळ्या प्रोजेक्टांक सगळ्यांनी सहकार्य करचें ही हांव अपेक्षा करता। दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत आशिल्ल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक तांच्या बऱ्या सेवे खातीर हांव परबी दिता, पूण ह्या हॉस्पिटलांत सुदारणा करपाची गरज आसा, अशें दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियाटो म्हणटा। हे विशीं आपूण भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे कडेन तशेंच वेळ पडल्यार केंद्रीय मंत्र्याकडेनूय चर्चा करतलो। दक्षिण गोंयचे सगळे लोक ह्या हॉस्पिटलाचेर निंबून आशिल्ल्यान ह्या हॉस्पिटलांत बरी साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवपाची गरज आशिल्ल्याचें कॅप्टन विरियाटो म्हणटा। तांचे रिकॉर्ड किपींग आसा बरें, बट हाऊ इट कॅन बी एनहेन्स्ड, वी हॅव टू नाव मूव डिजिटल। तें आमी सांगलां दॅट वी हॅव टू गो डिजिटल। एक बरें कितें, एक हांगा सपोज पेशंट आयलो, ताची ID क्रिएट जाता, युनीक ID। तूं 4 वर्सांनी पासून यो, तुजो रिकॉर्ड तो येतलो। बट हाऊ टू कीप दॅट रेकॉर्ड, कीप इट स्कॅन और कीप इट समवेअर, तांकां सर्वर जाय, ऑल दीस IT सेटअप हॅज टू बी देयर। प्रॉब्लेम अगेन येता मॅन पॉवर, नो, ऑफलोड इट टू एन एजन्सी। We have to now think of this is the only big hospital for entire South Goa. So आम्ही मेडिकल सुपरिटेंडंटाक पासून प्रॉमिस केला फ्रॉम आवर साइड, गोईंग अक्रॉस पॉलिटिक्स। हांगा पॉलिटिक्स आसूंक उपकारना। हांवें पयलेंय सांगलां एज MP I रिप्रेझेंट साऊथ गोवा एंड ऑल्सो सद्या म्हणटा ते नॉर्थ गोवा कितें रिक्वायरमेंट आसा जाल्यार वी हॅव टू प्रोवायड द बेस्ट ट्रिटमेंट इन साऊथ गोवा। फक्त कोयरच न्हय जाल्यार आमकां गांवांत कसलोच प्रकल्प नाका, असो एकमुखी थाराव आयतारा कुडचिरे जाल्ले खासा ग्रामसभेत घेतलो। कोयर प्रकल्पावयल्यान कुडचिरे गांवांत सध्या वातावरण तापिल्लें आसा। आमकां न्हू खूब त्रास जाल्ले आसा। तुम्ही सारखे असून जाय आमकां आम्ही आता सगळ्यांनी सांगले ना तुमच्या वांगडा आसा।
कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारा वतीन कोयर प्रकल्प करपाच्यो हालचाली सुरू जाल्यात। 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या। मात कन्स्ट्रक्शन अँड डेब्रिज प्रकल्पाच्या नावाखाला सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडटा असो दावो लोकांनी केल्लो। फाटल्या बिरेस्तारा तिडकेल्या लोकांनी रस्त्याचेर देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो। ताचे उपरांत लोकांनी खास ग्रामसभा आपयल्ली। आयतारा सातेरी देवळात जाल्ले हे ग्रामसभेक बायला तरणाटे मेळून 500 परस चड लोक हाजीर आशिल्ले। हे ग्रामसभेक नियोजित प्रकल्पा वयल्यान बरोच बोवाळ जालो। आमकां गावात कसलोच प्रकल्प नाका अशी भुमिका लोकांनी घेतली। दुसरे वटेन आमी गावाच्या फाटल्यान आसा अशें पंचायत मंडळान स्पश्ट केले। कुडचिरे गावात राज्य सरकारतर्फे कचरा निर्मूलन प्रकल्प राबविण्याचे ठरविण्यात आला असून या प्रकल्पास आजची ग्रामसभा सर्व ग्रामस्थांच्या उपस्थितीत विरोध करीत आहे। ग्रामस्थांच्या जमिनी बळकावण्याचा हा सरकारचा डाव असून सर्व ग्रामस्थ या प्रकल्पास कडाडून विरोध करीत असून हा प्रकल्प कायमचा रद्द करून कुडचिरे गावातून हद्दपार करावा असा ठराव सर्वांमध्ये सांगितला आहे। त्यांच्यानी थंय सर्वे केली, आम्ही थंय आंदोलन केलें, पण ते आमचे 12 जाण देवस्थान आहा ते कितक्याशा पिढयांचे ते आमकां कांय खबर ना। आनी हे थंय येवन आमची घाण हाडपाक तयारी केली, आमकां ना कळटा, आमकां सांगपाक जाय आसलें तेंच्यांनी आनी कळोवंक जाय आसलें की आमी बाबा अशें करता। तेन्ना आमी तांकां सांगतले आसले हे अशें जावचें न्हू म्हणून। आता तुमची भूमिका कितें आसा? आमची भूमिका आमकां नाका, कसलोच प्रकल्प प्रकल्प नाका, गांवांत नाका गांवांत नाका। आनी तेंच्यानी बाय बोर्सान सुरू केलो जाल्यार फोर्सान गेलेले आमचो विरुद्ध आहा, आमचो विरोध करतले आमी मुख्यमंत्र्यांनी सुचयल्ले की तुमकां जर हांगा जर ह्या जाग्यार नाका जाल्यार दुसरो जागो तुमी दाखोवचो। आमी दाखोवपाक शकना, करूंक दिवचे ना। सीएमान कोणी हाडले आमदार जो येयलो हांगासर बेकायदेशीर हो आमकां प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता ते आमदारांनी सीएम गांवाच्या विरोधान पंचायतीक बॉडी सगळे आपल्या घरा कडेन येयले सीएमान आपोवन आनी तांकां खुशी केले आमी एक कितें तरी वेगळें करता, तुमकां बरें लागून करता अशें तांकां सुचयलें। आनी हो प्रोजेक्ट आमकां गांवच्या लोकांक कांयच खबर ना, तांकां सुचयलें आनी तांकां घरा कडेन व्हरून हांगा परत पावयले हांगासून। आनी ते ह्या कडाळेक आमी ताका विरोध केलो अशें आनी बाय फोर्सान तेंच्यांनी सर्वे करपाक पुलीस प्रोटेक्शन 500,000 रुपया पाठवून दिले ते। आनी तांकां पुलीस प्रोटेक्शन आमी सगळे लोक वचोन ताका कडाडून विरोध केलो भयंकर हांकां। आनी अशेंच आमचो सगळ्या गांवच्या लोकांचो कडाडून विरोध आसलो हेच्या करपाक लागलो आसल्यार प्रोजेक्ट चालू केलो तरी आमचो कडाडून विरोध आसलो आनी हो प्रोजेक्ट आमी बंद पडटले। खरें म्हणजे कितें आहा, 12 जाण म्हणजे हे कमी सादारण न्हू, आमचे म्हणटा ते सर म्हणटा ते शेकड्यांनी दवाड मारलेले आहा आनी आमचे 12 जाण फक्त गेल्ले आहा। 12 जाणांक 12 आमी गुन्हे दिल्ले आहा आनी ते देव लोकांक हे आहा। आनी एक वेळ कोणी खोटें करीत काय करीत जाल्यार तो आडवो येवन तिथं न्हिदतलो आनी तो हे करून हे करतलो आनी फुडलें आनी कांयच करून पावचना। तो निरंकारी आनी हो 12 जाण सारके एक सेम आहा आनी हे ना। आनी हे कुडचिऱ्या गांवांत म्हणटा ते कोणाचेच हे सादचेले ना अशें तुमचे कडेन हे मागणी मागता। आनी जे कोण खोटें करीत काय तेचे तेका। गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरेच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत। सोमारा उत्तर आणि दक्षिण गोयचे जिल्लो पंचायत अध्यक्षाची बिनविरोध अधिकृत घोषणा जाली। दक्षिण गोयच्या जिल्लो पंचायत अध्यक्षपदार संजना वेळीप हांची वेंचणूक जाली जाल्यार उत्तर गोयच्या जिल्लो पंचायत अध्यक्षपदार शंकर चोडणकर हांची वेंचणूक जाली। उत्तर आणि दक्षिण गोयच्या अध्यक्षाची आपल्या पदाचो ताबो घेतिल्लो आसा। अध्यक्षपदाची निवडणूक संपन्न जाली आणि तितून म्हज्या वांगडा आसा ते आमचे प्रिजायडींग ऑफिसर आसले जेंच्यांनी बरे यशस्वीरित्या ह्या सगळ्या इलेक्शन प्रोसेसाचो कार्यभार सांबाळ्ळो आणि आतां तेंच्यांनी घोशीत केलो नवो अध्यक्ष। ज्या प्रमाणे तेंच्यांनी सांगलें की एकल्याचेच नॉमिनेशन फॉर्म येयल्ल्या कारणान बिनविरोध हें इलेक्शन जालें आनी म्हाजें नांव तेंच्यांनी घोशीत केलें। सगळ्यांत पयलीं हांव तेंचें अभिनंदन करता। आमच्या पक्षा तर्फे म्हाजें नांव सूचीत केल्लें गेलें, हांव त्या खातीर पक्षाचो खूब खूब आभारी आसा। आनी अशें दिसलें की इतलीं वर्सां जे पक्षा खातीर काम केलें तेजें फळ आयज म्हाका मेवळें। आनी त्याच बरोबर आमचे जे
सगळे हे आहा जिल्हा पंचायत मेंबर जे आहा त्या मेंबरांनी एक मतान आनी बिनविरोध हें इलेक्शन घडोवन हाडपाक शकले. पयलीं दिसाचेर हांव आमच्या पक्षाचे खूब आभारी आसा. कित्याक म्हणल्यार की आयज ह्या पदाचेर हाडपाक फक्त आमच्या पक्षान आमकां खूब आदार केल्लो आसा. आनीक पयलीं म्हणल्यार हांव आमचे सीएमाचे अभिनंदन करता की जे आमचेर विश्वास दवरून आमकां आयज हांगा पद हाती आमची दिल्ली आसा. तशेंच आमचे पक्षाचे अध्यक्ष सदानंद शेट तनावडे बाई, तशेंच आमचे जी पक्षाची कोर टीम आसा तेंचेय बी हांव खूब आभारी आसा की आज झडपी इलेक्शनाची हें आशिल्लें डिक्लरेशन ऑफ रिजल्ट आनी आमकां एकूच कॉम्बिनेशन आयिल्लें संजना वेळीपणचें तें आमी तिका सावथ गोवा जिल्हा परिशदेचे अध्यक्ष म्हणून आमी आज डिक्लेअर केलें. दोंगर कापण्याच्या विशयावयल्यान साल्वादोर ते मुंद ग्रामसभा बरीच तापली. सरपंचा सयत 5 पंचवांगडी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले. आदल्या सरपंचाच्या फुडारपणा खाला थळाव्यांनी ग्रामसभा चालू दवरली. पळयात पुराय बातमी. आयतारा साल्वादोर ते मुंद जाल्ली ग्रामसभा दोंगर कापणीच्या विशयावेल्यान बरीच तापली. बेकायदेशीर रितीन चलपी दोंगर कापणेचो विशय काडिना फुडें सरपंचा सयत 5 पंचवांगडी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले. मात त्या उपरांत फुर्योज जाल्ल्या थळाव्यांनी आदल्या सरपंचाच्या फुडारपणा खाला ही ग्रामसभा मुखार व्हेली. ह्या ग्रामसभेत हेर सगळ्या विशयांचेरूय चर्चा जाली. भारत सिंगान कन्स्ट्रक्शन प्रोग्रेस केले आख्खो दोंगर कवर करून जालो. देड वर्स जालें इन्स्पेक्शन केलां ही फॉलो अप पासून करिना आनी दुसऱ्याच्या वार्डान भोंवता. हो सरपंचाचो वॉर्ड देखून ते जाण हांव ताका विचारतली म्हणून देखून ते पवडे किटला दुसरी सरपंच आदली ती किटलीची आख्खे किटला कवर जाला ते आमी विचारतली म्हणून पवडी दोंगर सगळे कवर केले किटला कन्स्ट्रक्शन कितली चलता. आमकां आन्सर जाय ते आन्सर दिवचे ती जाण आमी विचारतली म्हणून आनी आन्सर दिवचे पडटले म्हणून पवडी कवर मिटींग पूण डावली. खास करून आमचो ग्राउंडाचो आयलो इशू आनी हे जे खंय खंय हिल कटिंग जाता हे इशू आयले. आनी हे प्रमुख्यान हे सिरियस इशू आसा. गार्बेज सेडीचो आयलो इशू. गार्बेज सेडीचे हांवें एक्सप्लेन केले. गार्बेज सेड ही गव्हर्मेंट पयशांची लोकांचे गांवांत सगळ्या लोकांच्या टॅक्स पेयरन्सांच्या पयशांच्यानी बांदल्या. पूण बांदल्या खंय जो ग्राउंड आमी भुरग्यां खातीर केला लोकल्सा खातीर केला त्या ग्राउंडाच्या सायडीक आसा जी वॉकिंग ट्रॅक केलो आमी सिनियर सिटीजनांक चलपा खातीर त्या वॉकिंग ट्रॅकार हेंच्यांनी गार्बेज सेड बांदल्या. एवरी बॉडी मिटिंगेक हांवें ऑब्जेक्शन घातलं ही हांगा घालू नाका हांगा भुरगे खेळटा तेंच्या जिवाक हे हानिकारक जाता तांकां त्रास जातले. तरी ही जी सरपंच आहा पळय पळया पळय हेंकां आमी सांगलेले तेंकां मानना. ही आपणाक जाय तो मनमानी कारभार म्हणटा पळय तो चलयलो. म्हणून आमी चिंतले की आमी ग्रामसभेक येवन हे सगळे इशू आहा पळय हे लोकां पर्यंत पावयतले म्हणून. आयज तेंची बॉडी मिटिंगेक मनमानी चलता कित्याक ते 5 जाण मेजॉरिटी ना आमचे आयकना. पूण तेंची आयज मनमानी ही ग्रामसभेक चलोंक ना लोकांनी गांवच्या चलोंक दिवंक ना म्हणून आयज हेंकां ग्रामसभा सोडून पळची पडली. स्नेहा सोटीकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आयतारा सांजे मंगेशी सभापती रमेश तवडकर हाच्या श्रमदान येवजणेची कार्यावळ जाली. दर एकल्यान आपल्याक जाता तितली मजत केली जाल्यार तळाघरांतल्यान दर एकल्या कडेन पावपाक वेळ लागचो ना अशें सभापती रमेश तवडकर हांणी सांगलें. म्हणजे तुम्ही काम करा म्हणजे 5 दीस कमी असं करून घ्या आणि बाकी जनरल पब्लिक आम्ही सांगला तुम्ही आमच्या ज्या जागेचे काम करता तिथे जोडू शकता फक्त 1 रुपया 1 दीस काम म्हणजे श्रमदान समजून घेवपाक श्रमदान केली तू फुडें केन्ना तूं करियर जावपाक जाता. ह्या कन्सेप्टाक घेता हांगा दिखा कसल्याच प्रकारे राजकारण ना. केवळ आम्ही पिडो मतदारसंघांनी फोंड्याच्या बाकीच्याय मतदारसंघ घेतले आजूबाजूच्याय मतदारसंघ घेतले आम्ही म्हणजे प्रियोळ मतदारसंघाच्या तुम्ही फुडें काळात आसली आमकां 100% त्या लोकां पर्यंत पावपाक पव्यांनी गांवचे गांवपण गांवचे मनीसपण गांवच्या मनशाक जगोवपाचें आनी गांवच्या मनशाची जी स्थिती आसा जर गांवच्या लोकांतले सादारण 70% सदन लोक आसत जायत न्ही आमी इतलेंच सांगया उरिल्ले 10% लोक आसत जायत न्ही. केवळ पिडो मतदारसंघा पुरतोय विशय ना आमचो काणकोण मतदारसंघाय पुरतो विशय ना आमचो
विषय असा संबंध गोवा फुडे काळात आसा न्ही आमकां 100% त्या लोकां पर्यंत पावपाक पावयांनी गांवचे गांवपण गांवचे मनीसपण गांवच्या मनशाक जगोवपाचें आनी गांवच्या मनशाची जी स्थिती आसा जर गांवच्या लोकांतले साधारण 70% सदन लोक आसत जायत न्ही आमी इतलेंच सांगया उरिल्ले 10% लोक आसत जायत न्ही केवळ मतदारसंघा पुरतोय विशय ना आमचो काणकोण मतदारसंघा पुरतो विशय ना आमचो विषय आसा संबंध गोवा. कुडचडे मतदारसंघात सध्या रस्त्यांची सामकी चवथिकाय जाल्ली आसा. दिसान दीस अपघातांचे प्रमाण वाडटात. चवथी पयलीं सगळे रस्ते दुरुस्त करतले अशें आश्वासनूय दिल्लें. मात भौशीक बांदकाम खात्यान दुर्लक्ष केल्ल्यान लोकांक हाचे खूब त्रास सोंसचे पडटात असो आरोप थळाव्यांनी केला. ह्याच फाटभुंयेर सोमारा तिडकल्ल्या थळाव्यांनी हे रस्ते बेगोबेग दुरुस्त करपाची मागणी करीत उपजिल्लो अधिकाऱ्या कडेन निवेदन सादर केलें. इतिहास कुडचड्याची जी रस्त्याची परिस्थिती आहा तेका आमी एक चवथ आतां आमची येवपाक जाय चवथ पयलीं पूण रस्ते आमगेले सारके जातले अशी अपेक्षा आसलेली पूण चित्र पयल्यार तशें जालें ना. पूण आज आमी ताका एक क्लियर इंटिमेशन दिलां की चवथी पयलीं ह्या रस्त्याची जो कितें तेचो आसा तें कंप्लीट कर नाजाल्यार मुखावेलो हें फेस करपाक तुमी रेडी जाय. कित्याक आतां आमच्या कुडचडेकारांचो बांद तुटलेलो आसा खूब तेंप जालो हे हितूंतल्यान त्रास खायता कुडचडकार. आतां आमची संयमशक्ती काबार जाल्ली आसा. गृहीत धरता आमकां कुडचडकारां की पळय कोण कांय उलोवचो ना कोण कांय करचो ना पूण आज परिस्थिती अशी आसा की प्रत्येक मनशाक रस्त्यार येवपाची परिस्थिती आसा. आज सर्वसामान्य मनशाक त्रास जाल्लो आसा. बाईन सांगले करून जवळ जवळ प्रत्येक लोकांक हॅरेसमेंट जाल्लो आसा डेव्हलपमेंटाच्या नांवान. आज आमी ताका एक मेमोरंडम सबमीट केला की चवथी पयलीं हें काम कंप्लीट करून लोकांक सगळी हें बरें दिवचें. कितें प्रॉमीस केल्लें आसा डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां आमकां की आज सांजे भितर PWD ऑफिसरांक मिटींग घेतात आनी हे प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपाचो आपूण ट्राय करता. पूण सरकाराक ह्या हाजे कांय सोयत ना अशें दिसता. प्रशासन निर्लज दिसता आमकां. सो ताका लागून प्रशासनाक जागे करपाक आमी हांगा आयिल्ले आसा आनी तांकां आमी मागला की जेन्ना एक बारीकसो बिल्डींग जाता तुमी सगळे कायदे तांकां सांगतात की अशें तो बोर्ड लावपाक जाय ताजो कॉन्ट्रॅक्टर कोण सांगपाक जाय कन्सल्टींग इंजिनियर कोण सांगपाक जाय व्हॅल्यू घालपाक जाय. पूण हांगा हजारांनी कोटीची कामां जाता ताजे रस्त्याचेर कोणाक मेळचे ताजो नोडल ऑफिसर कोण असो एकूय बोर्ड आमकां दिश्टी पडना. सो आमी मागिल्लें आसा की सगळ्याक पयलीं हें बोर्ड लाया. सरकार हो पयशांचो व्हॅल्यू सांगपाक भितर काय कितें अशें आमकां दिश्टी पडटा. सो आमी तांकां सांगलां पयलीं बोर्ड लाव आमकां पयलीं कळणी कॉन्ट्रॅक्टर कोण हांवें आमच्या टॅक्साचो पयसो खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टान दिता हें आमकां कळपाक जाय. एक जाल्यार दुसरें आमकां पॅच वर्क पयलीं जावं चवथ आयिल्ली आसा गांवचे भायले लोक गांवां येतले ही दुर्दशा पळयल्यार गांवचें नांव पेड्ड्यार जातलें आनी ताका लागून मागला की इमिडिएट पयलीं पॅच वर्क करचो. 2 वर्सां लागता जे 2 किलोमिटर रेंजीची काम कितें फोडपा रस्ते फोडपा म्हण जावं कंप्लीट करपा 2 वर्सां लागतात. जावं तें काम करतलो जाल्यार आज परिस्थिती अशी आसा की गेल्ले दिवाळेक फोडलेली चवथी कडेन फोडली करूं आनी परत पयर सेम हॉल आनी सेम रस्ते सेम परत फोडल्यात. हें कितें दाखोवन दिता आमचो आमदार आतां न्हिदला काय आमदारा लक्ष आहा हेजेर. PWD आहा ते न्हिदला रोड्स आहा ते न्हिदल्या ताका आवय बापूय कोण आसा ही म्युनिसिपालिटी जागी आसा काय म्युनिसिपालिटी फक्त आमदार एकच चलयता आनी म्युनिसिपालिटी एकल्या कौन्सिलर कापासात ना बाबा थंय आपल्या वाठार आपल्या वाठाराक कितें चल्लां म्हणटा हिसाबाक कापासात कोणाकच ना. आमी आतां तुमी एक प्रश्न केलो तुमी कितें केलें काय म्हणून तुका काम कितें आसा. आमी 2 वर्सां आमी बेर केला. आमी समजलें कितें डेव्हलपमेंट जाता म्हणजे कितें तरी सोंसोवपाक सोंसपा म्हणून ताका एक अंत आसता कितें तरी एक लिमीट आसता बाबा कितले तेंप कोण म्हणून सोंसप काय म्हणटे एक काम करपाक 3 पाटी रस्ते फोडची पडटात. जावं एक काम करपाक कोण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आमकां खबर ना. म्युनिसिपालिटी जाल्यार म्युनिसिपालिटी म्हणटा आपल्याक खबर ना. PWD जाल्यार PWD म्हणटा आपल्याक खबर ना. चवथीच्या फाटभुंयेर सांखळे बाजारांत येरादारीची कोयणी जावची न्हय म्हूण पार्किंगेची वेवस्था करतले. सगळे कडेन सुचोवणी तक्ते लायतले अशी माहिती सांखळेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी दिली. सांखळे नगरपालिका मार्केट असोसिएशन तशेंच ट्रॅफिक पुलिसां वांगडा खासा बसका घेवन हे म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात अशें मार्केट असोसिएशनाचे अध्यक्ष प्रियेश डांगीन सांगले. आज आमची सांखळे बाजारांतले कांय प्रतिश्ठीत नागरीक
तशेंच बाजार तांची हे आसा मार्केट समिती त्यांच्या बरोबर, तशेंच PI ट्रॅफिक, PI पोलीस आणि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हेच्या बरोबर बऱ्यापैकी चतुर्थीच्या तयारी भितर एक बरीशी मिटींग जाली. सगळ्यांचे जायते इनपूट जाले आणि तातूंत आमकां एक कळ्ळें की मेन जो इशू आसा तो मेन म्हणजे ट्रॅफिकाचेर आसा. बाजारांतल्या ट्रॅफिक कंजेशन असल्या कारणान चडशे गाडी डायवर्ट जाता आनी लोक बाजारांत येवपाक प्रिफर करना. सो त्या संदर्भात आमी काय सगळ्यांचे एकमतान काय निर्णय घेतल्या. ते अशें आसतले की बाजारांत काय ज्यो एरियाज आसा ज्या जाग्यार मिक्स पार्किंग जाता 4 व्हिलर 2 व्हिलर ते आमी सारके डिमार्क करून दितले. मार्किंग आसतले की हांगा 2 व्हिलर ज्या जाग्यार 2 व्हिलरूच पार्किंग जावपाक जाय आनी ज्या जाग्यार 4 व्हिलर त्या जाग्यार 4 व्हिलरूच पार्किंग जावपाक जाय. जायते सायनेज बोर्ड थंयसर लायले वयतले जेणे करून कस्टमरांक सगळें कळटलें. तशेंच आमी जाता जाल्यार KTC बस स्टँड तशेंच बोडके ग्रावंड आमचे जो म्युनिसिपल ग्रावंड फाटल्यान आसा, तशेंच आमची म्युनिसिपालिटी जी बिल्डींग आसा तेच्या फुड्यान जो पठार आसा थंयसर आमी कांय जागा राखीव दवरतले एक्सक्लुझिवली फॉर पार्किंग आणि थंयच सगळ्याक मार्केट येणाऱ्या सगळ्यांनी पार्किंग करचें जेणे करून सुरळीत ट्रॅफिक आसतकूच कोणाकूच त्रास जावचो ना. ह्या वर्सा गेल्या वर्सा केल्या प्रमाणे ही जी आमची माटोळीचें सामान आसा ते म्युनिसिपालिटी आमची जी आयज बिल्डींग आसा तेच्या सकयल जी पार्किंग एरिया आसा थंय आमचे म्युनिसिपालिटीचे एरियेन सगळे माटोळीचें सामान मेळटलें आनी ताच्या फुड्या समोर सुद्दां आमी थोडी पार्किंग जागा अलॉट करतली. आमच्या बरोबर ट्रॅफिक सेलचे PI तसेच पुलीस डिपार्टमेंटचे बी अधिकारी असले, तसेच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे बी अधिकारी असले. एक बऱ्यापैकी चर्चा जाली आणि चवथीच्या बाजारा खातीर कितें कितें आमकां एवेलेबल कितें जाय ते आमी तेंचे कडेन आमची मागणी घातलेली. मेन म्हणजे पार्किंगचो विशय आसलो, तसोच वन वे नो एंट्री आणि हेजेर बरी चर्चा जाली जेणे करून की सगळ्यांक वेंडर्सांक शॉपकिपर्सांक आणि जे बाजारांत जे कोण चवथीचो बाजार करूंक येतले सामान व्हरूंक येतले तांकां बी बरें पडटले अशें आमी तेंचे कडेन सजेशन मांडलेलें आसा आणि तेंच्यांनी ते एक्सेप्टूय केल्लेलें आसा. चवथीच्या बाजारावरवी आपमजत गटातल्या बायलांक स्वयंरोजगार मेळचो आणि स्वयंपूर्ण जावची या हेतान सरकारान चवथीच्या बाजाराचें आयोजन केलां. जाल्यार दर एके बायलेची अर्थीक स्थिती घटमूट करपाचो सरकाराचो यत्न सुरू आसा. पळयात पुराय बातमी. बी लोकल बाय लोकल या संकल्पनेखाला आयोजित केले या चवथीच्या बाजाराक पुराय गोंयभर बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो. 3 दीस चलपी या बाजारात बायलांच्या गटांनी मेळून 100 स्टॉलां मांडल्यात. या चवथीच्या बाजारात रेडीमेड कपडे, नेवऱ्यो, वेगवेगळे खाद्यपदार्थ, माटोळीचे सामान तसेच चवथीक लागपी चडश्यो वस्तू विकपाक उपलब्ध आसा. बायलांनी स्वयंपूर्ण जावचे असो उलो आमदार दोतोर शेट्टी आणि आमदार देवया राणी हांणी मारलो. पण माझी सिन्सियर लोकांना विश्वास असा खास करून हांव पयलीं सांगता म्हज्या घरान जितके नेवरे हांव पळोवन केल्ले घरी आज हांव प्रोग्राम करता फाल्यां हांव 2 वरां खरेदी करता हांव सगळे आयदनांच खरेदी करता सो त्या आमदार येयल्या सगळ्या लोकांक गोंयकार घरचो तालिकाचो प्रोग्राम आसा की सगळ्यांनी त्या बायलांची उर्बा वाडोवपाक हांकां सपोर्ट करच्या खातीर हांगा येवपाचें चवथीच्या बाजारांत भोंवपाचें आनी तुमचे जे घरांत तुमकां जे जाय स्वीट्स जाय बारीक बारीक प्रोडक्ट मुद्दाम तुमकां दिवपाचें. हांव रियली फर्स्ट ऑफ ऑल आमचे आभार आसात आमच्या रेवेन्यूचे पण सिनेमाचेर जो आयडिया आशिल्लो ताणें ई बाजारान चवथीचो केला तांकां घरा बसूनच ते खरेदी करूंक जाय माटोळीचें सामान जाल्यार ई कडेन वचून चवथीचे सामान तुवें घरा कडेन हाडून पावोवंक जाता. हांगा येवन तुमकां डिफरंट टायप ऑफ व्हरायटी पळोवंक जाता. So I am really thankful to the MLA and chief minister for this new type of idea. आम्ही फक्त मात्र पेट्रोल लायला but I am very happy to be a part of this event and I am very thankful to all of you for calling me. Thank you.
गोंयची महिला जावनी की युवा जावनी जे कितें वेगळे पदार्थ करतात ते सगळे जगभर प्रसिद्ध जावपाक जाय, राज्यभर प्रसिद्ध जावपाक जाय, हिंदुस्थानान प्रसिद्ध जावपाक जाय. प्रत्येक फावटी मन की बात उलयता तेन्ना ते उलयतात की आमची जी महिला जे कितें बनयतात ते कितें लोकली बनयतात ते तुमी सेल करपाक जाय म्हणून ते हेल्प करता. आनी आमी पळयता की वेगळे वेगळे राज्यांतली महिला जे कितें ती बिझनेस स्वताचो करता आज एक्सपोर्ट करपाक पावली. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. श्रावणाच्या फाटभुंयेर सांखळेच्या राधाकृष्ण आनी दत्तबाबांनी देवळा वतीन सुरू केल्ल्या ओम नमो भगवते वासुदेवाय 1 लाख नाम जपाच्या उपक्रमात मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी वांटो घेतलो. सदांच देवाची कृपा आमचेर उरची, आमचे जिणेंत ताण तणाव कमी जावचो म्हूण दर एकल्यान नामस्मरण करपाक जाय अशें मत देवळाचे अध्यक्ष राजदत्त मापारी हांणी ह्या वेळार उक्तायलें. आमी ह्या श्रावण म्हयन्यान सगळे वेरियस असे उपक्रम राबयल्ले देवळान. तितूंतलो एक उपक्रम आसलो की आमी देवळान आमची 2 देवळां आसा, राधाकृष्ण देवूळ आनी दत्त भवानी शंकर पंचायतन देवूळ. ह्या दोनूय देवळान एक प्रत्येकी 1 लाख नाम जप करपाचो एक संकल्प घेतलो. आनी तसोच ह्या संकल्पान आमी फाटले म्हयनोभर लोक येवन डेली जप करता आनी आपले वयर नांव बरयता. असो हो आमच्या ह्या देवळान राधाकृष्णाच्या देवळान 1.5 लाख नाम जप जाल्ले आसा आनी आमच्या दत्त भवानीच्या देवळान 1 लाख जप जाल्ले आसा. तशेंच आयज आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ह्या उपक्रमाक आपलो हातभार लागचो म्हूण तेंच्यांनी 1 माळ जप हो आयज देवळान केलो. अशेंच खुबशे लोक येवन डेलीच्या डेली हांगा जप करतात. सो अशेंच हांव मागता की बाकीचे देवळांनी अशे उपक्रम राबोवचे. कारण कशें आसा की नाम जप जाल्ल्या कारणान देवाची जी वैभव आसता तें वाडटा, तशेंच देवाक तेज येता. सो त्या खातीर आमी हो उपक्रम घेतलो की जेन्ना लोक येवन हांगा बसतले आनी एक नाम जप करतले तेन्ना देवाचो आमचे वैभव वाडचो आनी देवाची तेज वाडचो. तसोच एक अशें म्हणटात की देवूळ हे सदांच एक पॉझिटीव सोर्स ऑफ एनर्जी आसता आनी हांगा पॉझिटीव एनर्जी भरपूर मेळटा. सो देवळान येवन कशें जाता आयच्या हितून स्ट्रेस हे खूब लोकांक जाल्ले आसा, त्या कारणान लोक देवळान येवन बसचे. सो तांकां एक थोडी पॉझिटीव एनर्जी मेळची आनी तेंचे जे स्ट्रेस आसा जावं कितें एक त्रास आसा ते कमी जावच्या कारणान आमी अशे उपक्रम केल्लो. लोकांनी अशेंच देवळांनी वयचें आनी आपलो स्ट्रेस रिलीव करपाक एक थोडो टायम मेळून देवळान वचून बसचें. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. Brocade Trading Private Limited, a trusted name in furniture making. Big discount on package purchase and individual items during the Ganesh festival. Luxury sofa, bedroom furniture, mattress, dining tables, custom designed furniture, monsoon blinds, outdoor furniture, office furniture, curtains and modular kitchen, etc. Vinayak Furniture near Dawalim Masjid, Margaon. Home decor opposite Costa Factory, Akem, Margaon. iFurn, Gudi Paroda, Kepem Road. For further details, contact 7747075535, 9500017652 and 7276232230. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.